आज आमच्या मतदारसंघात सावर्डे मतदारसंघात आमचे माननीय WRD मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर सर हे सकाळच्यान आमी दौरो केला. तेंची एक खासियत आसा, हांव सांगता त्या भाशेन म्हाका सांगतली की आमकां ती वॉल जी पळय आसा ती गॅबियन वॉल एक युनिक प्रोजेक्ट हो उदळच्या सांकवाडे पंचायतीक आमी पळोवपाक गेले. ते तुमकां सांगता हांव सादारण एक सायडीच्यान 1.2 म्हणजे दोन्ही सायडीच्यान मेळून 2.4 किलोमीटर ती गॅबियन वॉल काम चालू आसा जोरान. एक सुंदर प्रोजेक्ट. तो प्रोजेक्ट पयले उपरांत कितें जालें की ह्या कामाचें आमकां फावंडेशन स्टोन घालपाक जालेलें. पयर जेन्ना पळय हो विशय येयलो न्ही तेन्ना भावून जालें म्हाका कितें की आपली फायल ती क्लियर केल्या, आतां हे दिसा केन्ना घालया म्हणून तो दिसा उजाडलो आनी आमी येयले हांगा. कामा बद्दल हांव इतलेंच सांगतलो की काम करता आसतना कशें आसा, आतां सरपंच उलयतालो सगळीं कामां तो आतां कितें आसा 6 म्हयन्याकूच सोंपोवंक सोदतात, मागीर आतां काम ना थंय कळ्ळें न्ही. मागीर कोणाची गरज आसना तशें आसता. पूण एक सांगता कामाचे टोटल तुमी भोंवा पत्रकार आसा पळय ती तुमचो कॅमेरा घेवन कंप्लीट मतदारसंघात भोंवा आनी हांव तुमचे कडेन कितें विनंती करता जाणा, उरलें कितें ती सांगा आनी कितें करपा जाय ती सांगा. तें जर तुमी सांगलें जायत न्ही आमकां जाल्यार मागीर ते हांव सरा कडेन मांडून मुख्यमंत्र्या कडेन वचून बाबा ही कामां आमच्या मतदारसंघात उरल्या, ती जावपाची गरज आसा आनी लोकांक हेची गरज आसा, अशा पद्दतीचें काम करपाची आमची तयारी आसा. तुमी सगळे येयले त्या खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान हें सगळें वयता आनी हांव पर्टिक्युलरली कशें आसा की आज आतां दिसभर बाबून आमचे बरोबर काडलो त्या खातीर हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. श्री डॉक्टर गणेश गांवकर जे हे मतदारसंघाचे आमदार जावन आसात आनी आमचे टुरिझम कॉर्पोरेशन जे आसा पळय न्ही ताजे चेअरमॅन जावन आसात. तांचे विनंतीक मान दिवन आज हांव तांच्या मतदारसंघात म्हणजे म्हजोच गांव म्हटल्यार जाता हांव हांगसर आयिल्लो आसा. येता आसतना आमी साकोर्डेच्यान भितर सरले. साकोर्डे आमी आमची न्हंय जी आसा पळय न्ही ते न्हंयचें काम जें चलता दोनूय सायडींनी न्हंयच्यो बाजू ज्यो आसा पळय न्ही त्यो भरभक्कम करपाचें काम जें चल्लां तें पळोवन मनाक खूब खुशालकाय जाली की हे पद्दतीन न्हंयचो सगळो भाग जो आसा पळय न्ही तो जर आमी सारको कितें म्हणटा सुंदरीकरण ताजें केलें जर जाय, ब्युटिफाय केलें जर जाय जाल्यार लोकूय बी मोठ्या आस्तेन न्हंयचे कडेन येतले एक जालें. आनी दुसरें न्हंय भितर जे उदकाची पुरवण आसा पळय न्ही ती आनी वाडूंक शकता. कारण बऱ्याच ठिकाणी न्हंयक भितर पुरवण जाल्ली आसा म्हणजे भर पडिल्ली आसा. पेबल्स वगैरे जे आसा पळय न्ही आनी रेंव जे आसा पळय न्ही येवन राशींनी पडिल्ली आसा. तातूंतली रेंव किंवा खडी जी आसा पळय न्ही ते भायर न काडटा न्हंयतल्यान भायर न काडटा न्हंयच्या बाजूनच जर आमी धड बांदपाचें काम केलें जर जाय, रिटेनिंग वॉल म्हणटा ती बांदपाक काम केलें जर जाय जाल्यार कमी खर्चा भितर खुबशें मोठें काम हें जावंक शकता. आज आमी 1.2 किलोमिटर लांबी घेतिल्ली आसा. सगळें पळयतरी म्हाका दिसलें की दिसता मनाक आनी करपाक जाय तें की अजुनूय मुखार सादारणशे 4-5 किलोमिटर न्हंयची देग जी आसा पळय न्ही ती घेवपाक जाय आनी बांदून सुदारणा करपाक जाय. हांगा ह्या फार्माचेर रिटेनिंग वॉलाचें काम जवळ जवळ 76 लाख रुपया खर्च करून आज सुरवात करता आमी. मुखार एक 8-10 दिसां भितर फावंडेशन जें आसा तें पूर्ण जालें जर जायत जाल्यार आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही ताका मुखारलें काम करूंक मेळटलें. आतां हांगसर मानादीक सरपंच ताणें म्हटलें की तळयेचें काम एक करपाक जाय आनी खंयचें तरी काम करूंक जाय. जें कितें काम आसा पळय न्ही आमचो रायकर इंजिनियर आसा हांगसर WRDचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर बी आसा शांताराम हांकां दोगांकी ही काम सांगची आनी प्रायोरिटीन ह्या मतदारसंघातलीं कामां जी आसा पळय ही सगळीं जातलीं हें ल्हानशें उतर दिता. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, सावर्डे मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही हो मतदारसंघ उदकाचें भांडार. जशें आमी पंजाब गंवाचें भांडार अशें म्हणटात तशें उदकाचें भांडार जें आसा पळय न्ही जें उदक तुज्या धारबांदोड्या मतदारसंघाक म्हणजे ह्या सावर्डे मतदारसंघाक आनी तशें मागीर फोंडें तालुक्यांत आनी ताजे नंतर मागीर पणजे म्हणजे तिसवाडी तालुक्यांत उदक मेळपाचें हेंच ठिकाण. आनी त्यामुळे हांगसर जितली जाता तितली उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही ती आमी वाडोवपाक जाय. आनी त्यामुळे हांगसर जे लोक रावता अशें जावपाक जायना की तळ्याच्या कांठार रावता पळय न्ही ताका उदकाक थेंब मेळना आनी तळ्यांतलें उदक जें आसा तें लोकांक मेळटा हें जावपाक जायना. आनी म्हणून हांगा जी लोकांची हांगसर मागणी आसतली पळय न्ही ज्या पंचायतीची ती सगळी मागणी जी आसा पळय न्ही ती WR डिपार्टमेंट पूर्ण करता अशें ल्हानशें उतर दिता. आनी आयच्या दिसाच्या निमित्यान एक म्हणजे सुंदर बागेत आमी हांगसर आसात. पूण म्हाका हांगा एक सांगन दिसता हांवें अगोदर म्हटिल्लें
की अंदू जवळ जवळ 5,000 तरी कवाथे ह्या भागात रावचे म्हणून. ते मागीर काले आसुये, कुळी आसुये, साकोर्डे आसुये, धारबांदोडे आसुये आनी ऑफकोर्स 15-20 दीस म्हयनोभर आसा बाबा आमच्या गणेश गांवकारां हें करपाक अरेंज करपाक आनी जातलें तें म्हाका दिसना की डिफिकल्ट जातलें तें. कित्याक लागून म्हणटा हांव, आतां हांवें सांगलां तशें प्रत्येक चुट्टाच्या फाटल्यान एक पेंड येता. कवाथो रोयलो सादारण 4-5 वर्सां जालो की जें चुडीत येता ते चुट्टा फाटल्यान एक पेंड हें आसताच. समजा 8 नाल्ल आसले जर जाय 10 रुपयान जाल्यार 80 रुपया जाले. 10-15 नाल्ल आसले जर जाय जाल्यार 8 रुपया आमी 10 रुपया प्रमाणेच हिशोब करया. पण आज 10 रुपयांचो हिशोब ना, आज 15 रुपया 20 रुपया सुद्दां मेळूंक शकतात. हो एक भाग जालो. दुसरी म्हाका सुचोवणी करून दिसता तें अशें, माड आनी माड हेजे भितर डिस्टन्स 8 मीटर आसूंकच जाय. आमचे कोंकणीन आनी मराठीन एक म्हणटात, जो लागे तो न लागे. म्हटल्यार कितें, जें चुडीत एकामेकाक लागता तेका नाल्ल लागनात, तेका पेंड येवपाक भिता झाड. आनी म्हणून 8 मिटरांची डिस्टन्स आसपाक जाय. आनी हांवें जें म्हटलां पळय न्ही, जो लागे तो न लागे, म्हणजे जें एकमेकाक लागता थंय तुगे फळ बरी येना मागीर. तर ती आमी एक कुयदाद घेवपाक जाय. आनी तुमी जेन्ना केन्नाय फादर बी आमची विनंती आसा म्हाका बाबा मारयाण वगैरे, तुमी जेन्ना लोकां कडेन केन्ना उलयतात केन्ना तुमचो लोकां कडेन संपर्क आसा ते एग्रीकल्चरा संबंदी लोकांक आनी गिन्यान वचपाक जाय, म्हायती वचपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आयच्या दिसाच्या निमित्यान हें सोबीत काम बरे पद्दतीन जावचें अशें कॉन्ट्रॅक्टराक मागता. म्हजी उतरां सोंपयता. देव बरें. आमचे मदीं आयिल्ले आसा WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर, तशेंच आमचे मानादीक आनी भाऊ म्हणून संबोधीत केल्ले आमचे लाडके आमदार गणेश भाऊ गांवकर, तशेंच हे फॉर्माचे सगळे पळोवपी आमचे मिन्नू फादर, तशेंच आमचे वांगडी पंच मेंबर वार्ड पंच गंगाधर गांवकर, तसोच आमची आदली डेप्युटी सरपंच दिप्ती शिंगाडी, तशेंच आमचे पंच मेंबर बाळू रेकडो, तशेंच साकोडे पंचायतीचे आदली सरपंच गौतम, तशेंच सगळे जमिल्ले मिडिया वाले, तशेंच सगळे आमचे गांवचे लोकांक येवकारता. फादरान सांगलें तें खूब उतरां सांगलीं, टायमूय चड ना, एक 2च उतरां घेता. फादर मिन्नू फादर म्हाज्या आनी तेजी कांयच वळख नाशिल्ली. मारियानो फादर म्हाज्या आनी तेजी केन्नाच परिचय नाशिल्लो, फकत टॅलिफोनीक आमगे दोगांय कन्वर्सेशन जाली. एक 7-8 म्हयने आमी पुन्हा फोनाचेर उतरले, पूण प्रत्यक्षा काल म्हाका फादर फर्स्ट टायम मेळ्ळो. आनी सांगपा म्हणल्यार फादरान म्हणलें जायते रस्ते बरे जाले. सांगपाचें स्पेशली फादराची तोखणाय करता. फस्टच रस्त्याचें काम करता आसतना आमी फादराच्या प्रॉपर्टी फर्स्ट काम केलें. जेन्ना काम करता आसतना झाड मारपाक कोणीच तयार नाशिल्लो. आमी फादराक फोन केलो, वळखनासलें, फादर तुगे प्रॉपर्टी झाड येता आनी डेंजरस झाड सगलीं, मारूं फादर? तूं मार, आपल्या प्रॉपर्टी डॅमेज केल्या कांयच प्रॉब्लेम ना. फर्स्ट वर रस्तो जावपाचें फर्स्ट आमकां तेंको दिलो फादरान. तेका लागून काले वासियांचे करून तुका हांव देव बरें करून म्हणटा. इतलें व्हडलें काम जाता आसतना भाऊच्या आदारान आनी आमचे गोंयच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या आदारान हें काम जाता. तेका लागून आमच्या भारतीय जनता पार्टीक हांव देव बरें करून म्हणटा. आमच्या काले वाठारान हे व्हडले कामाचें वाटचाल करता. आनी भाऊ तुका स्पेशली थँक्स म्हणटा, कित्याक फाटले फाटी तुमी आमगे पंचायती आयिल्ले तेन्ना तुवें एक आमकां एक कितें काल्या एक उदरगतीचें आसल्यार तें काम दी म्हणलेलें. तें काम तुवें भाऊ जाता ते 6 म्हयन्या करून तें टेंडरींग लागलें आसा. तें आमचें पॅडी फिल्ड काल्या एकच पॅडी फिल्ड चलता आनी थंय बंदारा बारीक बारीक आमगे पाट घालप आसता, ते फूल डॅमेज जाल्ले. आमी तुका तेन्ना एक्सप्लेन केल्लें पंचायतीक, आनी तुवें ते 6 म्हयन्या भितर केल्ले बद्दल तुकाय हांव देव बरें करून म्हणटा भाऊ. कित्याक खंयचेंय काम करता आसतना 6 म्हयन्या भितर काम जायना. तेका लागून ते पॅडी फिल्ड आमगेले अरावंड 100 लोक थंय पॅडी फिल्ड करता. आनी ते पाटाची परिस्थिती बिकट आशिल्ली, ती पाट करून दिली तुवें भाऊ, धन्यवाद. आनी एक तुजे कडेन 2 काम भाऊ, थंय फाटल्या तेय सायडीन आमच्या फादराचें फॉर्म आसा, थंय तुवें एक व्हडली रिटेनिंग वॉल 1.5 कोटीची करून दिल्ली आसा आमकां. तेकाय लागून भाऊ तुका देव बरें करून म्हणटा. तशेंच आमचें थोडेचशे डिसिल्डिंग खंय खंय आसा भाऊ, तेंय करून दिवपाचें आनी भाऊ तर तुका प्रोविजन दिता. तशेंच आमगे हे सायडी रिटेनिंग जाल्यार तेय सायडी आमगे लोक शेत रोयता, तेय लोकांले हांव विचारपूस करून ती एक रिटेनिंग दिल्यार आमगे लोक थंय शेत बरें बांदूंक शकता. तशेंच भाऊ हांगसर एक सातेरीची देवस्थान आहा भाऊ, आनी सातेरीची देवस्थानाक एक तळी आसा, थंयची उदक घेवन लोक ते सातेरीची देवस्थानां करता. आनी ते पत्र्या देवस्थान म्हणून अशें जागृत आहा. थंय भाऊ आमी ई आनी जेई कडेन उरलेली आसा, ती तळी आमकां करून दी. तेणी दिता म्हणल्यार तेकाय लागून भाऊ तुमचे धन्यवाद म्हणटा. अशेंच काले गांवाचेर तुमचो आशिर्वाद रावचो आनी अशेंच आमकां काम करून दिवचें. तशेंच भाऊन खूब काम केल्लें आसा, भाऊकय बरें आरोग्य दिवचें आनी अशीच आमच्या काले वाशांचें काम उदरगतीन जावचें. तशेंच आमच्या फाटल्यान एक भरपूर व्हडलें संकट येयल्लें, भाऊन उल्लेख केलो, उजो लागलेलो. एक गांव पुऱ्यापूर गांव थंय त्रास काडले, सगळ्यान आमकां हेल्प केलो. स्पेशली फाटले फाटी नांव घेतलें ना, तुकाराम म्हणून आमचो एक PWD लेबर, तेणें कंटिन्यू 24/7 अशें रावन थंय काम केलें. त्या तुकारामाचें हांव देव बरें करून म्हणटा. कित्याक सगळीं आमी येय वर्स 24/7 रावलो तो, तेकाय देव बरें करून म्हणटा. हांगसर येयलो ना तो भाऊ, म्हणल्यार उल्लेख करता तेजो. कित्याक
तेणे काम केलें खंयचें तेज्या मिडियाचें नांव घेतलां तेजे एक उल्लेख करता. सगळे हांगसर जमिल्ल्या देव बरें करूं म्हणटा. फादरान इतलो वर मान दिलो तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सुभाष भाऊक हांगसर येयल्ले बद्दल आमची कार्यावळ इतली केल्ली बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. भाऊकय देव बरें म्हणटा. सगळ्या देव बरें करूं.